Luke chapter 5 verse 5 and 6. तवळ शिमाव म्हणालो, मिस्री सगळी रात आमी कश्टल्याव, पूण आमी कांयच धरले ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव झाळ देंवयतां. झाडां उडयलींच मासलेची एक व्हड रास झाडांक सांपडली आनी झाडां पिंजूंक जालीं. Luke chapter 8 verse 21. पूण जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें, जी कोण म्हजे उतार आयकून ते परी करतात, तींच म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22. देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीजे, ना तर तुमकांच तुमी पटयतात. लूक चॅप्टर 11 वर्स 28. पूण जेसून म्हळें, हाच्या की देवाचे उतार आयकून ते पाळतात ती चड बागी. Psalm 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, कैतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सरस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांचो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.